तरी कोणी लावलंय ना शिवाय काँग्रेसवाले जे कोणाचे ते काँग्रेसवाले बीजेपीचे कोणच ना बीजेपी सावंत असा तो RSS होता आम्ही RSS काम केली मनशां RSS मिनींग त्याच्या खबर आसतलो तो खबर ना पण RS तुमकां कित्याक सतयता तशें न्ही आता सपोर्टाक कोण ताका हें केल्लो न्ही तो त्या वेळार हे आता RSS सगळं विसरले RSS म्हणजे कितें आपली गोंय आपली भूमी जननी जन्मभूमी स्वर्गात आपली करियरशे हो RSS हो पॉयंट हो सुभाष सावंताक खबर आसपाक जायो कित्याक तो मिनिस्टर खंयच्याय पॉयंटाचेर जालो तो मिनिस्टर ना परिकरान ताका हांगा आयलेलो हेचेर उलोवपाक खूब आसा पूण हांगा हो विशय जावचो ना म्हण हांव उलयना आगे उलोवप हांगा आमी भिवपाक वचना भाभी ह्या सावंताक आमी इतलो वळखता तो म्हाज्या मामाच्या घरा कडेन रावन तेन्ना विष्णू सूर्यवाग ना हो दुसरो म्हाजो मामा पण RS तुम्ही आता म्हणता पळय तेणी गोंयान उद्धार केलो असं दिसना तुमकां केलो उद्धार तेच म्हणटा आमी उद्धार आमी त्रास काडून हांव RSS काम करपी गोगांवांनी काम केलां हांवें मडगांव आतां ना आतां कितें जालें फायदो कोण घेता म्हाजो डबल ग्रॅज्युएशन घेतलेलो भुरगो प्रायवेट कंपनी मागीर 3,000 ग्रॅज्युएशन जालें सर्वीस ना आनी आमी म्हाजो फिल्म सायकल आमकां कांयच ना व्हॅल्यू ना आमकां आनी हांगा हांव सावथ गोवा महिला घाटीच्या अध्यक्ष 6 म्हयने काम केलां म्हाज्या नंतर ते सुवर्णा तेंडुलकर येयलो परिकार तेंडुलकर म्हाका हाडलेलें पणजे वचून काम करतालें आमकां कांयच ना मातशें ऑपरलें चालू पूण आमकां कसलो वालो ना तेंडुलकर म्हाका फोन करता काही कशें आसा वातावरण कशें आसा फक्त मत हें जाता तेन्ना मनांतल्यान उलयता काम केलां आमकां वालोर ना आमकां अशोकाक वालोर आसा म्हाका वालोर उमेशा वालोर आसा फुडें हांव वयतना तुजे बरोबर आसा बरोवपा येतालो बीजेपीचें काम करता म्हणून तेंडुलकरान आनी आसा फातर दवर आमी रावता असो आमी कसो 6-7 एकटें सगळो लोक RS म्हणजे देश वाचोवपा खातीर आसलो न्ही पण हांगा गोंयची प्रकरणां पळोवन हांगा देवदाराक देव सुद्दां भिता काँग्रेसीचो मनीस बीजेपी हा न्हू तो आता बीजेपी येयलो कित्याक येयलो ताका मेळटा म्हणजे येवना तो बीजेपी येयलो तो मेळटा खावपा मेळटा आता बीजेपी हा म्हणून बीजेपी RSS सगळं लागतून ताका तेंटे भाशेन वागपा जाय न्हू काँग्रेस ब्लेम करपा जायना तुवें आतां तो बीजेपी हा काँग्रेसांनी आनी सत्तेर येवचें ना म्हणून बीजेपीन गेल्यार कितें मेळटलें आपल्या म्हणून आता सध्या बीजेपी तो शिरोडकर बीजेपी फुडल्यानच्यान येयलो खंयच्यान हांव खंयच्यान येयलो आतां हिंगा सांगले जायना न्हू ते कळ्ळें का तुमचो आमदार अजून पर्यंत कित्याक पावोंक ना तो आतां स्पीकर जाला न्ही हेजेर आमकां आमदार कितें गोंयचो स्पीकर तो घरान येना तो जेवणान आपयता लोकांक धांवता आमचो आमी आमकां वट करता जालें इतलें आमकां तेका आमी दिल्लो आतां तो आमदार खंय आमदार म्हणटा तो सभापती तो ताका वालोर आसा व्हॅल्यू आसा हेच्या ताका वालोर आसा मुख्यमंत्री ताका वालोर पण तेजी एका उतरान हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जाता पण तो कित्याक करना आता हेंचोच सांगला इनडायरेक्टली सांगपा जाय सांगता तांकां जे पळयता ते पचना काल तांणी शिव महोत्सव केलो 2 कोटीचो शिव महोत्सव आमकां एकट्याक कित्याक इन्फॉर्म केला आमकां कित्याक करना आमी जाता जाय तो आमी खंय 2 कोटी तांणी आपली बॉल्सांतली मोडल्या गे तेच म्हणटा बंधाऱ्याच्या कोटी बंधाऱ्याच्या कोटी घेऊन तर काल प्रोग्राम केला ह्या सावंताचे जर अवकारी म्हाका तो जेन्ना आयजेरीचो तर म्हणालो तेगेले तुमी वचून पळया उजगांव भांवय तेगेले ताजे एक हें आसा बंद दवरला ते म्हाका डर दिसता सुद्दां तांचो काडचो मुख्यमंत्री ताजे पयलींचे काय खबर ना बारक्या नळ्यांची म्हाज्या मामागेर तो जेवतालो कोणची पडा ओणो घालून बरें जालां सो त्याने म्हाज्या मामाले चेड्याक उचलून उडयलो आनी मागीर तेणे टॉयलेट क्लियर घेवन ताका प्रमोशन दिनालो टॉयलेट क्लियर घेवन ताका तेन्ना 3 वर्सांची खबर तुमकां कोणाक खबर आसतली मागीर ताणे गिरीश नायक आनी मागीर ताका हें केलो बेगी येयलो पुलीस कंप्लेन जाली जालें प्रमोशन दिलें ताका आतां ताका प्रमोशन दिलां ह्या सावंताक आमी केन्ना वयता तेच्या बापायक सवय घेता आमी
सगळी चवली कंपनी म्हज्या बापायन ते बी साफोक आता आरएस म्हणता न्ही तुम्ही सिनियर लिडर आता आरएसाची, पण आयच्या तारखेन गोयची हालत पळयल्यार आनी हो बंधारा असले मोठे मोठे प्रोजेक्ट येता म्हणल्यार काम खूप बरें केलां. आता सुद्धा आरएसएस काम बरें. तुमकां दिसता मिनिस्टरांक मातशी ट्रेनिंग दिलेली कोणी दिवपाक जाय अशें दिसता आरएसांनी? जाय तांकां बायलांनी दिवपाची, पर्सनल दिवपाची वचोन अशें व्हिडिओ घालून ना अशें ना. डायरेक्ट विचारपाचें ताका. हांव ताका विचारचें तूं वळखता कोणाक उजगांव? आतां उजगांवच्या प्रत्येक भामयचो तेजो वाड न्ही, भामयच्या कोणाकूय ना शिको ना शिको गव्हर्मेंट सर्वीस आनी पुरा सायडीक हे सायडीक पाडून तांकां ना. कित्याक ताजो वाटो येवं जाय न्ही. वोट बँक हय वोट बँक. तुमच्या नदरेन हो बंधारा हांगा कित्याक नाका? कितें सांगूंक सोदता? आमचो गांव न्ही, आमचे आयलँड जाय. आमी आयलँड दिवाळे वचपा नाका. हे आयलँड आमगेलें हांगा फक्त एक दोंगर सोडलो जाल्यार कांयच ना. आनी समज तें उदक लीक जालें जाल्यार आमी खंय वयतलीं? आमची घरां गेलीं, आमचो देव गेलो, आमी वयतलीं खंय? म्हाजें वय 60 वर्सां जालीं. हांव केन्नाय मरतलें. म्हाजी भुरगीं आसा, म्हाज्या भुरग्यांनी भुरगीं आसतलीं. ह्या गांवांत दीस काडले. हांव मडगांव रावपी, म्हणजे म्हाजो जल्म उजगांव, मडगांव करियर केला हांवें सगळें. तर मडगांव आसतलें. हांवें जेन्ना लग्न जालें तेन्ना पूल नाशिल्लो. व्हड्यान येतालीं आमी. त्या व्हड्यान येता आसतना खूब रडटालें हांव. म्हणजे म्हाज्या नशिबान भुरगो बरो म्हणून म्हाका म्हाजे फॅमिलीन लग्न करून दिलें. हांगा येतकीर म्हाज्या नशिबाक दोसतालें. हांव सगळें A to Z काम करता, शिवण शिवपी. पॅन्टी शर्टां सुद्दां शॉप आशिल्लें म्हाजें. इतलें सोडून हांगा लग्न जाता. हांव रडप आतेचो कितें म्हाजें नशीब. पूण जावं भुरगीं जालीं, भुरग्याचे संस्कार केले, भुरगीं बरीं जालीं, करियर जालें भुरग्यांक. आनी आतां म्हाका अशें दिसता म्हाका देवान हो गांव दिलो. देवान हो गांव दिलो. ह्या गांवान जिवाक म्हाजें नशीब. भाग्यवान हांव. कित्याक हांगा सिद्धारूढ शिव, ते सायडीक कृष्ण म्हळ्यार हरी आनी हर हांगा एक जाले. आनी आमचो ग्रामदेव जे आसा पळय ना तांकां सांगपाचें ना. ह्या ग्रामदेव हो जो राखणदेव, तो राखणदेव जो भोंवता ते म्हाज्या ल्हान भुरग्यांक सुद्दां, हेज्या बरोबरचें चली आसा म्हाजें, त्या भुरग्यांक सुद्दां तेजें आयकलां. आमच्या टेरसा वयल्यान फाटल्यानच्यान कोण चलता टप टप करून जेन्ना आमी न्हिदता 12 जाल्या नंतर कसलो आमचो प्रसंग येता. हो एकदां खूब बरो नाशिल्लो. खूब म्हणजे खूब जोर येयलो, मस्तकाक मारलो. तो सामको सन्न सन्न करून दारांतल्यान भोंवपाक लागलो. आतां सगळ्या लायटी जाल्यार पूण दिसना. असो तो पावर आहा देवाक. आनी आमी म्हाजे कानांचे शेणले खंयच मेळना. हांवें म्हणलें पावरे म्हाज्या कानांचे मारवा अशें करून तोंडान पडल्यार मेळ्ळें. म्हळ्यार इतली पावर आसा. मातशें कितें जाल्यार पुरो आमी म्हणटा देवा पावरे फ्लोर घालता. अशें आमी रोटां कितले फावटी मागता, कितले फावटी आमी सांगणे करता. उलयल्ले उत्तर तो आतां खंय गेलो तो अशें म्हणटा हांव. देवा विचारता. वचना तो आसा, तो आमची भुरग्यां पळयता. आमचो तो हें करून पळयता कितें तुमी कितले आसा, तुमची श्रद्धा कितली आसा आपणाचेर. जेन्ना ही श्रद्धा जातली, रावण परवडले. रावणान आपली भुमी वाचयल्ली, लंका वाचयल्ली. लंके खातीर हे रावण न्हय, हे राक्षसांक उपमा दिवपाची ना. थर्ड क्लास शब्द ना. नालायक तर कांयच न्ही. हे जे पॉलिटिशियन म्हणून जे आतां खावपा उठल्या, गोंय खावपा उठल्या, तुम्ही हाडटा खंयचे दिल्ली वाले हाडटा, हरियाणा वाले हाडटा, खंयची उजगांवची कोमुदाद खावपा हाडटा, भायल्यांच्यान दोंगर काबार केले, सगळे काबार केले. आनी आमी हांगा श्वास घेता, मुक्त श्वास घेता ह्या भुमीचेर. थंय तुमी येयले आमचे खावपाक, आमकां नागोवपाक, आमकां लुटपाक, आमचो वंश काबार करपाक. आमचो वंश काबार जावचो ना. हे तुमी जे कोण फुडें सरल्या त्यांचो वंश खंयचो, तेंचे साथ पिळगे तांकां भोगचे पडटले. आमी सोडलेलो श्वासान तांकां आमी श्राप दिता. प्रत्येक हांगासरली बायल सोड घरांत दिसलो सोडल्या श्वासान तुमी आमकां अशें जाता ठारपणांचे बेगीन पडटले म्हाजो लागला. तेज्या भुरग्याचो तर तांकां श्राप लागतलो म्हणजे लागतो. ह्या पॉलिटिशियनांक सगळ्यांक लागतलो. गांवकार सोडून सगळ्यांक लागतलो. ताका दिसता कितें आमच्या देवळांतले येता हांव सगळें येवं आनी तेवं केल्लें ताणें. आनी एक ताणें वर्ड वापरलेलो तो हांव पब्लीक करिना. नायका विशयी ताणें एक वर्ड वापरलेलो हांव पब्लीक करिना. कित्याक करिना अजुनूय हांवें ताका रिक्वेस्ट करता की ताणें येवन आमची हें घेवचें. नाल्यार आमी कितें करी सांग, आमी गांव सोडची ना. मेल्यार जाता हांगाच पडटलीं, गांवा भायरूय वयची ना.
आणि त्यांनी तो फोनार मारला त्या फोन तो आमच्या देव देव अजून सुद्धा वगैरे आमच्या- होणार मारी सर कारण देवाक जाय जो कोण अधर्म करता त्यांना हाडून एक होणारा पुरपाचे यदा यदा धर्मश ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तज्ज्ञानं सृजाम्यः विनाशाय दुष्कृतं धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे हिंदू एकता है हिंदू में एकता है लोग इनको दिखाएंगे कृष्णाची भूमी असा श्रीकृष्ण भूमी असा सुदर्शन चक्र घेऊन त्याने महावाळू घडलेला असा व सुदर्शन चक्र घेऊन त्यांचा कारभार करतलो आता व्हडले व्हडले शब्द म्हाका गाली मारपाक येना. पण ह्याच्या फुडें आमी नाचलेलो आमी गोंयकारां आमकां सगळ्यो गाळी कळटा आमी जरी उलयना जाल्यार आमकां कळटा त्या गाळींनी त्यांच्या घरान वचून आमी इज्जत काडटली सगळ्याची आमी इंदाय देखली सगळ्या वळखता कोणचे मनीस केन्ना कोणे कितें खाला सगळें जाणा सुभाषा वळखता हेका वळखता गणेशा वळखता. गणेशा वळखता तुमकां खबर आसा आमच्या भाऊन कितें कितें बरें केल्लें आमी तेन्ना एजेक जाल्ली स्वतंत्र जालें आमी आमकां भाऊन शिकयलें म्हणून आज आमकां हें उलोवंक कळ्ळें आमच्या पर्रीकारान भाऊ फाटल्यान सगळें केलें पूण पर्रीकार आमच्या गोंयचें इतलें बरें करून पर्रीकाराची आमच्या दशा कशी जाली तुमकां खबर आसा कोणाकूच जावं नाका दुस्माना जावं नाका अशें पर्रीकाराचे हाल जाले तुमी एक्झाम्पल दिता पर्रीकाराचे इतलो बरो मनीस देव मनीस ताजे अशें हाल जाले जाल्यार तुमचें कितें कशें खंयचे आसलें? अमृत तुम्ही पिवन येल्या? तुमी अमृत पिवन येल्या तुम्ही कशे असले तुम्ही कशे जगतले तुमची भुरगीं कशी खातली त्या भुरग्यांची भुरगीं तुम्ही खावंक पावतले आता म्हणटा सांगणे करचे अशें सांगणे करपाची गरज ना हे पर्रीकार सारक्या मनशाक जर अशें जाता जाल्यार तुमची खंयची पार पडली त्या पर्रीकारान खरी एक चूक केली त्याने सावंताक जशें आपल्या फाटल्यान ताणें हाडलो हाडपा न्हू कित्याक खबर नासली पर्रीकाराक आपल्या फाटल्यान गोंय बरें करतलो म्हणून तो सामको गिळून खातलो म्हणून खबर नाशिल्ली गोंय गिळून खावपाचो हें जालो ओके थँक्यू